देव दिता देवचार नाट्टा अशी म्हण आसा। दिवचलकारांक पालिकेन मिनरल फाउंडेशनाचे मजतीन 20 वर्सां आदी बेस्ट बरो चिल्ड्रन्स पार्क तयार करून दिल्लो, पूण सद्याक तो वापरपाचे सोडातच भितर सरपाचे लेगीत लायकीचो उरलो ना। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। हे तुम्ही पळयतात हे चिल्ड्रन्स पार्क जे बिचोली म्युनिसिपालिटीचे चिल्ड्रन्स पार्क तसेच ते फंडेड केल्ले मिनरल फाउंडेशन ऑफ गोवा हेंच्यांनी 2004 हेजे इनॉग्रेशन जाल्लें। ताच्या उपरांत थोडे दीस हेचेर मेंटेनन्स करपाक म्युनिसिपालिटीचें लक्ष आशिल्लें, पूण आतां तुमी पळयता 2004 हे आतां 2024 सोंपत आयली, सादारण 20 वर्सां जालीं। आनी हे जे पार्क म्हटल्यार पार्कूय आतां उरूंक ना, सगळे कडेन झाडां वाडलेलीं आसा, तशेंच गेटूय हांगातली मोडलेली आसा, तशेंच जे भुरग्यां खातीर जे इक्विपमेंट्स घातलेले ते सगळे मोडलेले आसा। आनी आतां हांगासर अननोन अशे गोश्टी घडपाक लागल्या। हे कित्याक जालें? एक तर हे सामकें हार्ट ऑफ द सिटी बिचोलीचे अशे हे चिल्ड्रन्स पार्क आसा आनी हांगा लागींच एक हॉल आसा जे बऱ्यापैकी फेमस आसा, हिराबाई जाटे मेमोरियल हॉल म्हणून। आनी सामकें मदीं आसून सुद्दां ह्या पार्कान कोणूच येना। ताका खुबशीं कारणां आसा। म्युनिसिपालिटीचेर ह्या गार्डनाचेर सामकें लक्ष ना, तशेंच कोणूच हांगा मेंटेनन्स करपाक कोणूच दवरलेलो ना, तशेंच सेक्युरिटी ना। हांगा सामकी झाडां वाडल्या, सामके जे इक्विपमेंट्स घातले ते मोडला। पयलीं हांगासर फावंटनूय घातलो, तोय बी आतां सद्या आमकां दिसना। म्हणून हेजेर लक्ष मारपाक जाय, कित्याक बिचोलेन खेळपाक अशें भुरग्यां खातीर तशेंच कोणी जाणटे बसपा खातीर एक सुद्दां पार्क ना। एक बारीकशें पार्क दुसरें आसा म्युनिसिपालिटीच्या ऑपोजीट, पूण हो एक बरो जागो आसा, हांगा मेंटेन करपाक जाय। त्याच्या उपरांत हांगा बिचोले खातीर एक बऱ्यापैकी पार्क हांगा जावपाक शकता। खुबश्या फावटी लोकांचो डिमांडूय जाल्लो की हांगासर एक बऱ्यापैकी पार्क बिचोलेन जाय, पूण आतां हे जे पार्क म्हणटात पार्क न्हय, सगळे कडेन झाडां वाडून जंगल वाडला आनी डंपिंग पॉयंट जाल्लो आसा। गार्बेज तशेंच अनटोल्ड इन्सिडंट हांगासर जातात, कोणी न्हिदतात, कोणी सोरो पियेतात अशें। म्हणून हांगासर बऱ्यापैकी म्युनिसिपालिटीन लक्ष दिवपाक जाय की एक बऱ्यापैकी प्लेस आसा ही, आनी ते मेंटेन करून लोकां खातीर दिवपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवार बर्वे आनी वैष्णवी साळगांवकर।